मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयले वचपान सरेस्पर्दी आमकां सांगून आसा जिवीत आनी मरण सूख आनी दूख चिराप आनी आशिर्वाद हांव तुमच्या मुखार दवरतां खंयचें जाय तुमी विंचून काडा तुमी म्हज्या उपदेशा प्रमाणे म्हज्या कुशे प्रमाणे तुमी जियेसा जाल्यार हांव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो तुमची संतत हांव वाडयतलो आनी जरी म्हज्या उपदेशा प्रमाणे तुमी जियेनात म्हज्या कुशे विरुद्ध तुमी वेतात त्या दळा तुमचें जिवीत तुमीच विबाड करून घेतले आहात त्या देखून जिवीत विंचून काडा बरें विंचून काडा आनी हांव तुमचें जिवीत आशिर्वादांनी भरतलो म्हूण सरेस्पर्दी आमकां सांगून आसा पळय सरेस्परा देवान आमकां वर्तें देडें दिलां स्वतंत्रपणाचें त्या देखून देवान आमचेर वर्तो बरवसो दवरला आमी ताची भुरगीं जावन सदां बरें विंचून काडटलीं हांव देवाच्या कुशे प्रमाणे आमी जियेतले म्हणल्यार बरवसो देवान आमचेर दवरला त्या देखून देवान आमकां दिल्या स्वतंत्रपणाचो आमी दुरुपयोग करूंक नजो स्वतंत्रपण म्हळ्यार बरें विंचून काडचें आनी आमचें जिवीत बरे भशेन जियोवचें जर तर आमी स्वतंत्र आसा म्हणून आमी स्वतंत्रपणाचो दुरुपयोग केल्यार आमकां जाय भशेन जियेल्यार संवसाराच्या कुशे प्रमाणे जियेल्यार आमचें जिवीत आमीच विबाड करून घेतली हांव ते देखून देवान आमकां कितें सांगलां तेंचें आमी विंचून काडून आमी देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेल्यार देव आमचेर आशिर्वाद घालता आनी आमचें जिवीत तो सुपळ करता असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपल्या आपोसलांक सांगून आसा मनशा पदान जाय ते सोसूंक जाय याजकांनी मातबाऱ्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय ताका क्रुसार मारूंक जाय आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जातलो वय हें आयकून घेवन आपोस्तलांक तटक जावं पुरो कित्याक ताणें जेजू विशयान दुसऱ्या चिंता ते दवरून आसले जेजू राय जातलो पूण जेजू ह्या संवसारांत राय जेवच्या येवंक ना अधिकार चलोवच्या येवंक ना खुर्चेर बसूंक तो येवंक ना बगर खुर्साचें जिवीत तो जियोवंक आयिल्लो खुर्सार मरोवन घेवन ताणें आमचें सोडवण केलां आनी खुर्साचें मरण स्विकार करून तो मेमेवन जाला जैतेवन जाला त्या देखून जेजू म्हणटा जो कोण म्हजो फाटलाव करून कुशी व्हरता ताणें आपणाचे कुरीस उखल घेवंक जाय आनी दिसान दीस म्हजो फाटलाव करूंक जाय म्हणून उलो दिवन आसा वय जेच्या फाटलाव करचें म्हळ्यार आमी कुर्साचें जिवीत जियोवचें आमचें जिवीत आमी जेच्या मेटांनी चलोवचें ते देखून जेजू क्रुसाचें जिवीत जिवन जैतेवन जाला तशें आमी जेच्या फाटलाव करतना आमचे जिवितांत आमचे कुरीस आमी उखल घेवन दिसान दीस आमी तसो फाटलाव केल्यार जेजू एक दीस आमकां जैत आनी महिमा जोड दिता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा